नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. चालू आशिल्ले 2024चे लोकसभा वेंचणुके खातीर तिसऱ्या पांवड्या खातीर आज अधिसुचोवणी जारी जाली. ह्या पांवड्यार गोंयांत 2 सुवातां खातीर एकोड्या पांवड्यावेलें मतदान जातलें. अधिसुचोवणी जारी जाल्या उपरांत आज सावन उमेदवारी अर्ज भरपाक सुरवात जातली. तिसऱ्या पांवड्यार 12 राज्यां आनी केंद्र शासीत प्रदेशांत 14 लोकसभा मतदारसंघांनी 7 मेक मतदान जातलें. तातूंत गोंयचो आस्पाव आसा. 4 जूनाक मतमेजणी जातली. गोंयांत सध्या लोकसभा वेंचणुकेंत भाजपा प्रणीत NDA, काँग्रेस प्रणीत इंडिया आघाडी आनी RG अशा 3 पक्षां मदीं तिरंगी लढतीचें चित्र दिसता. भाजपाचे उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नाईक हांणी काल ताळगांव मतदारसंघात प्रचार केलो. आपल्याक जिखोवन मोदी सरकाराचे हात बळकट करपाचो उलो तांणी मारला. विजयी करपाचें आव्हान ताणें केलें. वेगवेगळ्या मळांनी वावुरपी मतदारां कडेन तांणी गाठीभेटी करून संवाद साधलो. 25 वर्सांच्या आपल्या खासदारकीचे कारकिर्दीत केल्ल्या कामाची म्हायती मतदारांक दिली. सकाळीं ताणें ताळगांव पंचायत कचेरेंत भेट दिली. थंय थळावे पंच आनी पणजे महापालिकेचे नगरसेवकांबरोबर संवाद साधलो. ताळगांवचे आमदार जेनिफर मोन्सेरात, महापौर रोहित मोन्सेरात आनी हेर मुखेल कार्यकर्ते आशिल्ले. आपणे खासदारकेचे कारकिर्दीत कांयच केलें ना हो विरोधकांचो आरोप सारको न्ही. फाटल्या 25 वर्सांत आपणे 1200 कामां केल्यात. आतां परस खासदार जाल्या उपरांत आपूण उरिल्लीं कामां तडीक लायतलो अशें श्रीपाद नाईक हांणी सांगलें. इतले मजगतीं दक्षिणेच्यो भाजपा उमेदवार पल्लवी धेंपे मोदी सरकारांत मंत्रीक जावंक शकता असो विश्वास दाबोळेचे आमदार मंत्री माविन गुदीन हांणी उक्तायला. धेंपे फॅमिलींत वेगवेगळ्या मळांनी लोकांक खूब मोठो आदार आनी सामाजीक वावर केला. पल्लवी धेंपो हांचें शिक्षण, खेळां मळार तशेंच प्रसिद्धी माध्यमाच्या मळार मोठो वावर आसा अशी तोखणाय मंत्री माविन गुदीन हांणी केल्या. पल्लवी धेंपो हांणी काल दाबोळे मतदारसंघात प्रचार केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फटीची आश्वासनां दिवन सत्ता हातासल्या असो आरोप काँग्रेस पक्षाच्या शेतकार फांट्याचे राष्ट्रीय समन्वयक शैलेश अगरवाल हांणी केल्या. ते काल पणजे काँग्रेस हावजात खबराकारांकडेन उलयताले. शेतकारांक GST कक्षेंतल्यान कडेक काडून येणावळ दोबरात करपाचें उतर मोदी सरकारान दिल्लें. शेतकारांक विमो सुरक्षा दिवपाचें उतर दिल्लें. मोदी सरकारा ही आश्वासनां पुराय करूंक शकूंक ना. आज शेतकार MSP खातीर आंदोलनां करतात अशी टिका अगरवाल हांणी केली. पक्षाचे सरचिटणीस जितेंद्र गांवकार आनी उत्तर गोंय जिल्लो अध्यक्ष विरेंद्र शिरोडकार ह्या वेळार आशिल्ले. बायलांक वेंचणुकेक 33% आरक्षण दिवपा विशीं विधेयक 1996त पयलीं आपणे केंद्रांत कायदो मंत्री आसतना हाडिल्लें. कांय कारणाक लागून ते तेन्ना संसदेंत आयलें ना. आतां वेंचणूक लागीं पावली म्हूण भाजपा सरकारान ते संसदेंत हाडून मंजूर करून घेतला असो दावो काँग्रेसीचे उत्तर गोंय उमेदवार रमाकांत खलप हांणी केला. नेहरू प्रधानमंत्री आशिल्ले तेन्ना काश्मीर भारताचो भाग जाल्लो असो दावोय तांणी केल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयाक खासा दर्जो दिवपाचें उतर दिल्लें. आतां कोण ताचो उगडास काडिना असो प्रस्नूय खलप हांणी केलो. रमाकांत खलप हांणी काल सांताक्रूज प्रचार केलो. काणकोणचो फुडार सुरक्षीत करपा खातीर थंयचें पर्यावरण आनी सैम राखून दवरचो. भगवती पाठारा सारकेल्ल्या पर्यावरण संवेदनशील वाठारांत फिल्म सिटी प्रकल्प येवंक दिवनाकात असो उलो विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी मारला. काल काणकोणा इंडिया आघाडीचे दक्षिणेचे उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांच्या प्रचाराक गेल्ले कडेन तांणी काँग्रेस कार्यकर्त्यांची बसका घेतली. केपेंचे आमदार एल्टन डिकोस्टा, दक्षिण गोंयचे प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष सावियो डिसिल्वा तशेंच काणकोणचे गट अध्यक्ष फुडारी बसकेक हाजीर आशिल्ले. वेळी मतदारसंघातल्या 8 ग्रामपंचायतींनी सरपंचांनी आम आदमी पक्षाचे आमदार क्रूज सिल्वा हांचे फुडारपण दक्षिण गोंयांत इंडिया अलायन्साच्या उमेदवाराच्या जैता खातीर वावुरपाचें थारायलां. आपाचे फुडारी आपल्याक भितात आनी आपल्याचेर नदर दवरूंत आसात अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी हालींच वेळी प्रचाराक गेल्ल्या कडेन म्हणिल्लें. ह्या वक्तव्या कडेन आपण पक्षान मुखेलमंत्र्याचेर खर टिका केल्या. सिल्वा हांणी 8 सरपंच आनी पंच वांगड्याची बसका घेवन वेळीत वेंचणूक प्रचाराची रणनिती थारायली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.